बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. भोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांची नावी मोगासो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 17वी तारीख सद्याकाळच्या 19व्या हप्त्याचो ब्रेस्तार. ऑगस्टच्या 17व्या तारखेर आम्ही भाग्यवंत आंजलूस आगोस्तीन मिझिंगी एक कर्मेलीत याजक हसो उडास आम्ही काढतो. कर्मेलीत याजक आंजलूस आगोस्तीन ले सेल्वे प्रस्काटी आणि मायगाव फ्लोरेन्सच्या मठाचो मुखेस्त जाऊन असलो. संता मारिया देला सेल्वे मोटासो पहिलो नवीकृत सांदो. उपरांत टस्कनीचो कर्मेलीत प्रांती वडील झालो. ताचे भोव गुंडायेचे वैयक्तीक पवित्रपण भक्त ताणें सोलोंच्या धार्मीक घरांचेर परिणामकारी शाश्वीत मोर मारून पावली. एक प्रभावशाली प्रवचनकार जाल्ल्या ताचे विशीं आदल्या बर्पांनी तो उलयतना फुलांजले ताच्या तोंडातावन भायर सरून आईकोप्यांच्या बोवारी गुंतात म्हणली उतरावणी आसा. टेस्कान प्रांती वडीलपणाची अवधी संपल्या उपरांत कर्मेलीत मेळाक वाडावळेचे नवीकरण हाडच्याक आख्खें जिवीत ताणें समर्पले. धार्मीक समुदाया भायर एकल्यांनी मोटवाशी जिवीत जिवनच्यांत आसच्या आपायाविशीं समजल्ल्या ताणें समुदायीक जिविता भायर कर्मेलितांनी खंयचीय जबाबदारी समर्पण स्विकार करिनये म्हणले नेम हाडले. 1438 इस्वेंत मरण पावल्या ताका 1761 इस्वेंत सांतीपणाक उबारलो. भाग्यवंत आंजलूस आगोस्तीन आमा पसोत विनती कर. देवाचे उतर मतेवस पुस्तक अध्याय 18 वळ ईक आणि ईस आणि एकटावन अध्याय 19 एका पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 21 टू चॅप्टर 19 अप टू 1. तवळ पद्रो जेजूसाशी येऊन विचारलें, सोमया म्हजो भाव म्हजेर सुखरीत आसा जाल्यार कितले पावटी हांवें ताका बक्षिसे? 7 पावटी. जेजून ताका जाप दिली. 7 पावटींनी बगार 7च्या 70 पावटी. सर्गींचे राज अशें म्हणयत, एकरायान एक पावटी आपल्या साखरा लागचे लेख घेवंक खुशी व्हेली. लेख घेवंक धरलें तितलेंच खोरोडांनी ताका देवे आसलेल्या एकल्याक ताचे मुखार हाडलो. पोन फारीक करूंक ताचे लागीं कांयच नातलें देखून ताका ताचे बायले भुरग्यांक आनी ताचे मन आसलेले सखड विकूंक जाय म्हणून ताच्या धन्याची हुकूम जाली. तो वळ तो साकोर धन्याच्या पांयांक पडून म्हाका थोडी पुरसोत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परती लागलो. धनी साकराचेर मोग वाडलो आनी ताचें रीण माफी करून ताका वसूंक सोडलो. पूण हो साकोर भायर गेल्लो तितलोच मेळ्ळो ताका ताचो एक संगाती साकोर. ताणें ताका 100 रुपये देवें आसले. ताणें ताका धर्म उबो केलो आनी ताचो गळो चिरडून म्हणे, म्हाका देवें आसा तें आतांच फारीक कर. तो व्हडलो संगाती साकोर आपल्या हाच्या पांयांक पडून म्हाका थोडी पुरसोत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हूण परती लागलो. पूण हो साकोर आयकना जालो. मात्र न्ही ताणें रीण फारीक करीसर ताका हाणें बंदीन दवरलो. घडिल्ली संगत पळोवन हेर साकरांक भोव चड दुखलें आनी जाल्ली सगळी गजल ताणें घेवन आपल्या धनयाक कळयली. तवळ धनयान त्या साकराक आपणा हुजीर आपोवन लावन म्हणलें, नश्ट्या साकरा, तुवें
म्हजे लागीं परतलें देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें। तर हांवें तुजी दाया केल्ले बरी, तुवें तुज्या संगाती साखराची दाया करूंशी आसली न्ही। धनी इतलो रागान पेटलो की आपणाक देवें आसलेलें तें सगळें फारीक करता म्हणसर त्या साखराक ताणें खसबज्या अदीक केलो। आनी तुमी हरिकलो तुमच्या भावाक खळसान थावन बक्षणाल्यार म्हजो सर्गींचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो। इतलें उलोवन जातस जेजू गलिलियांतलो भायर सरून गेलो आनी यॉर्दन न्हंय पलतडी जुदेच्या प्रांताक आयलो। देवाचें उतर वाखाणी तुका क्रिस्ता। मगाच्या बाबा भयणो, क्रिस्तांव धर्माक एक लक्षिलो संबंद आसचो, एक शिगूण आसा जाल्यार तो मोग। मोग आनी क्रिस्तांव धर्म हाका दोनांकी चड फरक ना। थंयसर क्रिस्तांव धर्म आसा, थंयसर मोग आसा जैस। कित्याक क्रिस्तांव धर्म मोगाच्या सागोरांतल्यान उबसल्लो जावन आसा। जेजू जावन आसा मोगाचो कुंवर, शांतीचो राय। ह्या शांतीच्या कुंवरांतल्यान मोगाच्या सागोरांतल्यान क्रिस्तांव धर्माची मौल्यां शिकवण्यो आमकां मेळ्ळ्यात। आनी त्या देखून मोग आनी क्रिस्ती धर्म भोव लक्षिलो जावन आसा। अशें आसता मोगाच्या भावांनी भयणीनो, मोगाक लक्षिलो संबंद आसचो आनी एक शिगून आसा जाल्यार तो जावन आसा बॉक्साने। थंयसर मोग आसा थंयसर बॉक्साने आसा जैस, आनी खंयसर बॉक्साने आसा थंयसर आपापिस मोग आसतलोसो। कित्याक मोग आनी बॉक्साने एका नाण्याची दोन थोंडां। मोग ना बॉक्साने ना, बॉक्साने ना मोग आसचो ना। आनी जेजूच्या जिवितांत मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमी पळयलें जाल्यार हें सत आमकां उखलून दिसता। कित्याक जेजून मोग केलो आनी मोग केल्ले वरवीं ताणें बोक्षिलें, ताणें बोक्षिलें कित्याक तो मोग करता। अशें आसता मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूचें जिवीत पळयल्ल्या शिसांनी वास्तवीक रितीन जेजू लागीं येवन सवाल करचें तें सोमा। कित्याक जेजू बक्षितलो, मोग करतलो, मोग करतलो आनी बक्षितलो। अशें आसता हाका एक मीत आसा गी, मोगाक आनी बॉक्सनाक हळद आसा गी, एक लिमीट आसा गी म्हणून शिसांक समजूचें गरज म्हण भोगलें। आनी ते देखून पेद्रू जेजू लागीं येवन विचारता, सोम्या हांवें कितले पोटी बोक्षूंक जाय? सताच्या सात पोटीन बोक्षिल्यार पुरो गी, सात म्हळ्यार संपूर्णता। पूण जेजू म्हणटा सात पोटी पावना, सताच्या सत्तर पोटी बोक्षूंक जाय म्हूण जेजू शिकयता। आनी एक बोबी स्नार अर्थागुरीत वपार आमच्या दोळ्या मुखार दवरता। आनी थंयसर दोग साकूर आसात, एकल्याक करोडांनी देवें आसलें आनी एकल्याक शंबरांनी देवें आसलें। मोगाच्या बाबयनो करोडांनी देवें आसचो धनी वा करोडांनी बोक्षूचो धनी जावन आसा देव, आनी शंबरांनी देवें आसचें जावन आसा तूं आनी हांव। मोगाच्या बाबा आनी भयणी जायते पोटी हेरांक बोक्षताना आमी लेख काडतां, मेसतां, कितले पोटी सूख करची, एक पोटी, दोन पोटी, तीन पोटी, ताच्या की चड पोटी बॉक्सूंक गरज आसचें बरें म्हूण आमचे लागिना। बॉक्सांनी नातले तक्षण फारीकपण येता आनी फारीकपण क्रोध जाता, क्रोध राग जाता आनी राग मोगाच्या भाव भयणो आमकां वांटे करता, आमकां नास करता। ते देखून जेजू म्हणटा
जर तुका नाश जावंक नाका, जर तुका तुज्या क्रोधांत तुज्या रागांत तुका नाश जावंक नाका, जर तर तुका आसचें वखद जावन आसा बक्षणाचें वखद, केन्ना तूं बक्षिताय तुका आपापेस मोग करूंक साद जातलें। मगाच्या बाबा भयणीनो पुडास दवरया, मोग एक विसव जावन आसा, मोग एक विसवणू जावन आसा, आनी तशेंच बक्षणे एक विसवण जावन आसा। हांव बक्षितां कित्याक हांव एक विसवण करूंक शकता, हांव कोणे म्हाका सूख केल्या त्या मनशाक बक्षिता जाल्यार त्या मनशाक बक्षूंक हांव एक निर्धार घेता, एक विसवण करता। मगाच्या मुंदर सून त्या वापारी पाटी गेल्यार आमकां समजता की मगाच्या बाबा समजूंक जाय की मगाच्या बाबीन जर आमच्या उण्यापणाची, जर आमच्या पाकांची, जर आमच्या देव्याची देवान उलेख काडून सुरू केलें जाल्यार आमी खंय रावो मगाच्या, खंय आमी लिपोवन रावो, कित्याक आमचे सुखी दराळ जावन आसात, आमचे उणेपण जायते आसा, पूण हे सगळें देव बक्षिता। आनी आमचे तागे तो आशेता एकसी एक संगत, जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा। आनी तेंच इल्लें गुंडावन सांगचें जाल्यार मगाच्या बाबयेन जशें हांवें तुमकां बक्षिलां तशें तुमी एकामेकाक बक्षूंक जाय। आनी बक्षल्ल्या वरवीं मगाच्या बाबयेन आमी हेरांक सांगूंक सोंपोंगी आमी जावन आसा क्रिस्तांव, कित्याक मोगा वरवीं मात्र आमी क्रिस्ती लोक जातल्या। तर मगाच्या भाव भयण आयच्या दिसा ह्या मागी आमी हरियेतल्या खातीर, कित्याक आमकां हरियेतल्या की बॉक्सांनी गरज आसा, बॉक्सांनी दिवची गरज आसा। निम्माने सोमयान सांगलां, जर तुमी काळसांक तावन बक्षिना जाल्यार म्हजो सगळींचो बापी तुमकां तशेंच करतलो। मगाच्या उतरान बक्षूंक सुलाभ, उतरान इट्स ओके म्हणूंक मस्त सरळ, पूण काळसांत थावन बक्षूंक मस्त कश्ट, कित्याक जेतना काळसांत थावन बक्षितां आमी केल्ली सूख विसरता, आमच्या भावान आमच्या भयणीन केल्ली सूख विसरता। आनी त्या देखून आमी सांगूंक सोपो, हांव तुका काळजांत थावन बक्षितां, काळजांत थावन बक्षितां। तर आमचें जिवीत अशें जावं दी म्हूण आयच्या दिसा आमी आतां आमी आयचें किर्तन माग्या। श्लोक सर्वेस पुराक जे जे, सर्वेस पुराक जे जे। जेदना इज्रायल परजा इजिप्तांतली भायर सरली, जेदना जाकोबाची भुरगीं पोरक्या लोकां मदलीं सुटून आयली, तेदना जुदासो प्रांत जावंक पावलो देवाचें मंदीर, आनी इज्रायल परजा जाली ताचें राज। सर्वेस पुराक जे जे। हें पळोवन दर्यो पोळण गेलो, यॉर्दान न्हंय पाटी परतली, पर्वत बोकऱ्यां बरी, गुडे दोंगर शेळयां बरी उडोवंक नासूंक लागले। सर्वेस पुराक जे जे। ये सागोरा कितें जालें, कित्याक तूं पोळण दवलोय, आनी तूं योर्दाना कित्याक तूं पाटी परतली, पर्वतानो बोकऱ्यां बरी, गुड्या दोंगरानो शेळयां बरी तुमी उडोवन नासल्यात न्हय। सर्वेस पुराक जय जय। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा, आमेन। बाळोक जेजूचें नोवेन, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी, आमेन। मुनशाच्या भुरग्या सांगाता राव सो मुजो संतोस म्हणटा सोमी। जेजू मुनशाचो इश्ट जावन जियेलो, सर्व तरांच्या गरजांनी तो मुनशांक पावलो, पिडा गूण कर्ण दैवीक वैज म्हळें नांव ताका फावो जालें, नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो। आतां ताच्या बाळपणांतावन मुनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता। राग असो जेजू बाळोक म्हणटा,
कितलो सड तू म्हाका मान करताय तितले सड हांव तुका आशीर्वाद दिता। आमच्या त्या सवां खातीर मागया प्रार्थुया। ये भाग्यवान जेसू पाळका, तुझी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता। तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं। आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं। आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं। आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवीत आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां। आमेन। जेसू बाळका आमचेर बेसावं घाल आनी आयक आमचे मागणे। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवीत आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां। आमेन। जेसू बाळका आमचेर बेसावं घाल आनी आयक आमचे मागणे। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवीत आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां। आमेन। जेसू बाळका आमचेर बेसावं घाल आनी आयक आमचे मागणे। ये अजपांच्या बाळोग जेजू, आमच्या बेजार काळसांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव। तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी। काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड।
बापा आनी पवित्र आत्म्य संगता आमी तुका वर्णुचाक सदा सर्वता आमेन। अर्गा मागणे ये भोव उद्धार बाळोक जेसू तुझे मुखार आमी सरपटता। तुवें आमकां दया केल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गा पेटोवंक आमी आयल्या। तुज्यो काकुळती आमी वर्णी दिल्या। तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार। आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरता। तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी। सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनांतली दैवीक मसत सोडून दीत। सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू, आमेन। देवासो आशीर्वाद मागून घेवया। सोमी जेजू ख्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो। तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो। तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो। तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो। तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद देव। सो बापा आनी पवित्रत्म सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक, आमेन। बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे, आमेन। भोवन आनी भणीनो, आज बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेल गुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर नोवेनाची नो मिसा आसात। ही सकड मिसा आनी नोवेना आमी परगवांत वावर करतल्या आमच्या भावा भयणी पासून तो समर्पिल्या। आमचे भाव आनी भयणी आपलो गांव, आपलें घर, भुरगीं मोगाच्यांक सांडून परगवांत दिसपडतो वावर करूंक गेल्या आनी जायते पावटी थंयसर कामांत समस्या आसात। विजाचे प्रॉब्लेम आसा, सांबाळाचे समस्या आसात, रावच्या जाग्याची थोडे पटी प्रॉब्लेम्स आसतात, कामाच्या जाग्यार प्रॉब्लेम्स आसतात। हे सकड फुड करून ते थंयसर कुटुंबा खातीर, समाजा खातीर वावुरतात। मात्र असल्या संध्यांचो आदार देणगी आमच्या समाजिकी आसा। जावं पुरो आमच्यो इगोरचो, जावं पुरो आमचे संघ संस्थे हांचे थंय तांची काणीक देणगी वरती आसा। हे सकड वावर करतल्या भावा भयणीचो उडास काडून तांचे पासून तूं आमी हो ब्रेस्तार समर्पिला। प्रत्येक जावन 10:30 मिसाचें बलिदान आसा। त्या मिसाच्या बलिदानाचो प्रधान याजक जावन मनदीक बाब सिरील लोबो उडपी दियेसीस आमचे मदें आसतले। त्या उपरांत 1 वराचें आराधन आसा, तेच आराधन चलोवन व्हरतले। मिसा अशी आसात, सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10 वरार तेर्स, 10:30 वरार मीस, 11:30 वरार आराधन, दनपरां 1 वरार। ही सकड मिसा कोंकणींत। दनपरा उपरांत 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी, 7:15 कन्नड भाशेंत मिसा आसात। तुमकां समेस्तांक या मिसांक प्रत्येक जावन 10:30 मिसांक आपोवणें आमी दितां। जे कोण परगांवांत आयिल्लीं हांगासर रजेर आसात, तुमी विशेश करून ह्या मिसांत आराधन आनी आराधनांत भाग घेवंक आमी तुमकां आपोवणें दितां। आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा। प्रत्येक जावन सिसिलिया डिसोजा OCDS सेक्युलर मेळाची बेंदूर मंगळूर टावन, जॉस्टन डिसोजा बिजय मंगळूर टावन, जॉसी पिंटो ओमजूर फरंगीपेटे टावन, फिलिपेस विद्यारण्यपुरा बेंगलोर टावन, पुनीत डिसोजा पालाटका मुडबिद्रे टावन, ब्रदर एमिली सामला कर्मिलीत, सिस्टर हेलेन डिसोजा FSM मेळाची सार्वो फर्नांडीस कोलवाले गोंयांत टावन। जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा। देवाचे आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता। सांगतच देवरीन रिचर्ड पिंटो अशोक नगर मंगळूर हाका सर्वीस पुरदेव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे।
आयसो नियाळ दिला मनद एक बाब जोकिम रॉड्रिगस हाणी तुमचे नावी तांकां देव बरें करूं म्हणटा जाल्यार परत मेळया मोगसो.